कार्यक्रमाची आखणी सुरू आशिल्ली. सोयऱ्यांक येवकारपाक फुलां हाडपाची कांय झाडां, कांय पुस्तकां. हांवें म्हटलें जायो हाडया. जायांचो सीझन सुरू आसा. भरपूर मेळटात ह्या दिसांनी. कुंब्या पानाच्या दोण्याक घालून दिवया. कोणे तरी म्हटलें चीफ गेस्ट दादलो, ताका जायो आवडटल्यो मरे. इतल्यांत म्हज्या सायडीनच उबे आशिल्ल्या एका दादल्याचो कमेंट, हाचे म्हण बायलां भशेन न्ही, आनी तो खी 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 करून हांसलो. म्हाका खिणभर वायट दिसलें. दर 15 दिसांनी एक फावट कारवारच्या आयताराच्या बाजारांत वचून हांव भाजी घेवन येता. सौक्सायेन एक 3-4 रावंड मारून भाजी वेचून घेता हांव. कन्नड, कोंकणी, हिंदी हाची मिक्स भाजी करून हांव भाजी विकत घेता. मेळटा म्हण रास हाडून घालनाक रे. ह्या बायलेल्या आनी आवयल्या सुचनेकडेन जाय ते फावट दुर्लक्ष जाता. सादारण खंयची भाजी सोंपल्या हें म्हाका खबर आसता. खतखत्याची भाजी घेवप हो म्हजे खातीर आनंद सुवाळो, आनी खतखत्याचो आस्वाद हें परमसूख. म्हाका संवयच जाल्या कसली ना कसली तरी पालेभाजी हाडपाची. वालची भाजी, तेरो, किल्ल, अळसाण्याची भाजी, दुदयाची फुलां दिसली की हांव रावतां. वांगडा बशिल्ल्या दादल्या मदलो कोण तरी म्हणटाच, तुजे म्हण बायलां भशेन मरे. बरेच फावट हांव वर्गांत भुरग्यांक विचारता, कितले जाणांक रांदपाक येता. प्रत्येकाक जेवपाक येता तशेंच रांदपाकय येवपाकच जाय हें म्हजें मत. स्वता रांदतलो तेन्ना रांदचे कुडींतल्या आवयचे बायलेचे कश्टय जाणवतले. ना तर आमी फोक्यो घेवन पानार बसतात आनी खोडयो काडीत जेवतात. चलयांच्या बाबतीत कांय अपवाद सोडल्यार बरेचशे हात वयर येतात. चल्याच्या बाबतीत मात्र अपवादानच हात वयर येतात. थोडे भोव अभिमानान सांगतात आमकां मॅगी करपा येता म्हण. हांव हासत हासत म्हणटा, लज दिसूंक जाय तुमकां. दादले जावन रांदूंक येना, रांदपाक येवंकच जाय. वर्गांतले दादले म्हजे कडेन अजापान पळयतात. घडये मनांतल्या मनांत तेवूय म्हणटा आसतले, हाचे म्हण बायलां भशेनच. ही कामां बायलांची आनी ती दादल्यांची. हे अशे वाटे घालेच कोणे. ह्यो आवडी बायलांच्यो आनी ह्यो दादल्यांच्यो हें ठरोवपी देड शाणो कोण काय. ह्यो अश्यो फासक्यो मुळांत निर्माणच कश्यो जाल्यो, कोणे केल्यो. हो असलो विचार, असली नदर, ही पुरुष प्रधान समाधान जल्माक घाल्लें अपत्य तर न्हय मू. आनी त्या अपत्याची आमी अजुनूय लुकतुबाय करनात न्हू. ना तर एखाद्या दादल्याक हिणोवपाच्या सुरांत सामकी बायल मरे अशें आमी म्हणचेच नाशिल्ले. जायांचो सोर आनी वोवळाचो वळेसर ही दादल्याची आवड आसूंक शकना. बेस बरी फाती विणपी दादलो, ताका ह्या कामा खातीर तुमी बायलां भशेन ठरोवन मोकळे जातात. तीच फाती एखाद्या बायलेन गुंतल्यार तोखणाय करतात काय ना. कितले नाजूकसाणेन काम केलां पळय म्हणटात, बरोबर. मागीर आता ताची तोखणाय करा. ताणें तितल्याच नाजूकसाणेन काम केलां. नाजूकसाण कित्याक कोणाच्या बापायची मिरास तर. जेंडर कित्याक पळयतात, स्कील पळयात. आमी वाटेच तशे घाल्यात. चल्या विशीं उलयतना वागप चलयां भशेन, आवडी चलयां भशेन. विचित्र न्हय. तो नॉर्मल वागना हो आमचो भ्रम अधोरेखीत करूंक सोदतना आमी नॉर्मल विचार खंय करतात तर. सामकी बायल मरे म्हटलें आनी मेकळे जालें. तेन्ना कोणे तरी तुज्यो आवडी बायलां भशेन म्हणटकीर खिणभर वायट दिशिल्लें. घडये ती म्हजी इमॅच्युरिटी. पूण आतां ना. हांव हालीं बायलां भशेन सामकी बायल मरे हो शब्द कॉम्प्लिमेंट कसो घेता. जाच्या वाट्याक तो येता ताणें उपकार करून तो आपली तोखणाय कसोच घेवचो. म्हज्या 82 वर्साच्या आवयची सोशिकताय, घरकान्नीची प्रामाणीक मेहनत, धुवेची चिकाटी, CCLचेर आसतनाय नित्य नेमान येवन भुरग्यांक शिकयतल्या म्हज्या कलिगाचें डिवोशन, अशें जायते गूण. तुमी जेन्ना खंयच्याय दादल्याक बायलां भशेन म्हणटात तेन्ना ह्या गुणाचो अंश तांचे भितर आसा हें तुमी मान्य करतात. खरें सांगू, तुमकांच कळना, पूण तुमी त्या दादल्याची तोखणायच करतात. सूर मात तुच्छतेचो. बायलपण जगप सोंपें न्हय. सुयेत सूत घालपा पासून 9 म्हयन्याचे गर्भारपण करपा मेरेन पाशेस जाय. पाशेस, डिवोशन जाय. दुख्खां पचयतना ओठार हांसो खेळोवपाची कळाशी जाय. कुळार सोडून घोवागेर येतगच तेवूय घरांतली मनशां आपणावपाचें काळीज जाय.
सिंगल मदर जावन भुरग्याक वाडोवपाचें डॅरिंग जाय बायलां भशेन. आमकां मस्ती मारल्या, इतली मस्ती की आमी आमकांच सुपिरियर ठरोवन मेकळे जाल्यात. दोळ्यांत ओकीर भरला. प्रत्येक दादल्या भितर एक बायल आसताच हेंच आमी विसरल्यात. ती एक तर आमकां दिसना वा ती पळोवन स्विकारपाची आमची तयारीच ना. खरें तर दर एका दादल्यान आपल्या भितरल्या बायलेक स्विकारपाची आनी वेंगावपाची गरज आसा. बायलां भशेन म्हणप सोंपें, सामकी बायल मरे म्हणपय सोंपें, पूण बायल मनीस जावप जगप सोंपें न्हय. फक्त एक दीस आपले भितरले बायले कडेन संवाद सादात, तिची विचारपूस करात. तरी मागीर तुमचो सूर बदलतलो आनी बायल मनीस कळटली, भितरली आनी भोवतणची लेगीत.